there have been some demolition that is taking place in Sangolda. And Sangolda is quite known to me. In fact, Giri, I come from Giri. Giri Sangolda has one parish. It's one parish. However, I've also been associated. I fought from that constituency 2-3 terms, though I may have lost. But I'm aware of certain scenarios that are there in that constituency. And Sangolda is a part of that. Now the question is whether amnesty should be granted to these people whose houses have been demolished. And the Chief Minister of Karnataka also has made an appeal that they should be rehabilitated. Now there is something known as the Rehabilitation Board. According to the Rehabilitation Board, there is no scheme for rehabilitation for encroachers. Now, if you start rehabilitating all encroachers that have encroached on government land, on Comunidad land, there will be lakhs of houses. So tomorrow you can encroach and then ask for rehabilitation. Is this the question? Is the question. Rehabilitation is done on humanitarian grounds. If you have your own house, built on your own landed property, or you are a Munkarial person who is declared a Munkar, and you are caught up in some natural disaster, yes, rehabilitation has to come on humanitarian ground. Now this is not a case of 1 year or 2 years. If I remember correctly, these houses were constructed somewhere in the year 2010. And the very first order issued by the deputy collector at the deputy collector level was directing the administrator of Comunidad to clear all that in 2012. Now these people were encroached rightfully, because it is their right. They approached the court. They are up to the Supreme Court and their case was dismissed. And finally the houses were ordered to be demolished. Now one factor is there. The elected representatives are come on record. One was a housing minister saying that I had done everything, I had promised them to do it, but finally we sent it. Parrikar promised, that fellow promised. Tell me one thing, if there is no scheme, what are you promising? Why are you promising? Giving them false hope. They would have made alternate arrangements long time back. Because this matter is going on from 2012 to 2012 years. They would have definitely made out it. But it was of this false hope. Including the present elected representative who is one on power, joined the BJP. He says, I met the Chief Minister, and Chief Minister is the Chief Minister is on record on the floor of the House that demolitions will take place, nothing will be kept around. So why are you giving false promises? And then you talk of amnesty. I leave it to the wisdom of the people to decide whether amnesty is going to be granted to encroachers. Then where are you going to land? Every day there will be 5 people encroaching. Every day there will be 10 people encroaching. Then what do you do? I hope that encroachers do not be fooled, especially by the elected representatives, saying that some arrangement and some help will be given. And that is why these people who are struggling in the court for the last 12, 14 years had to face this, because of the promises of the elected representatives. किती असा ना खूपशे लोक आज आणि काल न्ही कितीतरी वर्सांपासून 40-45 वर्सांपासून हे कर्नाटकाचे लोक पळय आसा ते पयलींपासून आमच्या गोंयान अशे खंय खंय घरां बांदून आसा आता तांकां खंय तरी नोटीस येयल्या उपरांत तेतून हायकोर्टांसून सुप्रीम कोर्टापर्यंत आनी सुप्रीम कोर्ट म्हणटा की तांकां पुनर्वसन करचें म्हणून अशें म्हणटा. तुमकां खबर आसा हांवें 1997 एज ए सवेरा प्रेसिडेंट हांवें हायकोर्टान एक केस घातलेली रेड लायट एरिया बायणां जेन्ना मोडटा तेन्ना हांवें केस घातलेली आनी त्या केसीन हायकोर्टान अशी ऑर्डर दिल्ली की तांकां पुनर्वसन करचें म्हणून. पूण सरकारान मनोहर पर्रीकर तेन्ना CM जालो अचानक रातचे 12 पावसान बिवसान त्या लोकांची घरां जमीनदोस्त केले. 24 वरां पयलीं म्हाका भितर उडयले. म्हाका 24 वरां पयलीं खंय थंय हांव आवाज करतलो म्हणून हांवें केस घातलेली आनी म्हाकाच भितर उडयल्ले 24 वरां पयता. म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां खबर नासलेलें की म्हाका खंय उडयल्या. आज पळय लोक बोवाळ मारता ते स्वार्थी म्हणून, पण हांवें खरेंच एज ए कॉन्सुलर हांव त्या जाडग्याचे कॉन्सुलर म्हाजे वोटर्स ते अशें म्हणून तेंचे हांवें केस घातली. केस घातल्या उपरांत हायकोर्टान म्हाका ऑर्डर दिली
की तांकां पुनर्वसन करचें म्हणून सरकारान हे सगळे दुड्डावून लाव तांकां जागोय दिलो ना, तांकां पयशेय दिले ना. थोडे स्वार्थी NGO आपले बेश्टीत तोंडां दाखोवन त्यांच्या पोटीक आपली फॅक्टरी घालून घेतली, त्यांच्या पोटी सरकारा वांगडा भितुरले भितूर हात मिळून त्या गरीब घरां उद्ध्वस्त केले. हे सरकारची आजची रीत न्हू, पयलीं पासून हीच रीत आहा. हायकोर्टाचे ऑर्डर कोर्ट ऑफ कंडेम म्हणटा पळय तशें हे सरकार करिता. हांकां कांय पडूंक ना, हायकोर्टाची ऑर्डर पडोंक ना, हांकां सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर पडोंक ना, हांकां कांयच पडून वचना. हे लोक स्वताच्या स्वार्थाक लागून कितेंय करता. इलेक्शन आसा, तुमचें वोटींग जाय, मागीर तुमच्या बोक्यार खोट. पण जेन्ना हांव अशें म्हणटा हायकोर्ट सुप्रीम कोर्ट जेन्ना अशी ऑर्डर देता पुनर्वसन करपाचें, सरकारान तेजेर अभ्यास करपाचो गरज आसा. ना जाल्यार ती स्टार्टींग ती घरां बांदता तेन्नाच खरें म्हणून जाल्यार सरपंचान पंचान ती घरां डेमोलिश करपाची. जिल्हा म्हणजे कलेक्टर आसा तेणें जमीनदोस्त करपाची. पयलींच तांकां एक 30 वर्सां रावंक दिता, 20 वर्सां रावंक दिता आनी तेज्या मागीर तमाशो करता. खंय तरी लोकांच्या भावनाशी तुमी खेळटा. तुमच्या स्वार्थाक लागून सरकारी यंत्रणा बी तितलीच जबाबदार आसा जशे हे मिनिस्टर. तेंचे काम ते आज सुप्रीम कोर्ट सांगता, सुप्रीम कोर्टान आपले काम केले, कलेक्टरान कितें आपले काम केले, मागीर ऑर्डर येता, मागीर सांगता तुमी. दुसरी गजाल, आज ती ऑर्डर काडल्या कोणे सुप्रीम कोर्टान आनी हायकोर्टान. गाळी कोणाक करता पडटा पुलिसांच्या बायलां भुरग्यांक, तांकां कुडक्यांनी गाळी पडटा. पुलिसांनी ती ऑर्डर काडलेली, म्हाका क्वेश्चन तो विचारपाचो. पुलिसांनी ती ऑर्डर काडलेली, कित्याक पुलिसांक गाळी? पुलीस आपले काम करता. खंय गेलो तो डेप्युटी कलेक्टर? ताका कित्याक कोण चपलान मारूंक गेले ना? कित्याक गेले ना? कित्याक ताणें स्टार्टींग तें घर बांदतना कित्याक हाडूंक गेलो ना तो? कित्याक तांकां इतली वर्सां थंय रावंक दिली? कित्याक तांकां वोटिंगेक लागून तुमी तुमचे BLO थंय घातले? कित्याक तुमी तांकां वोटिंग करूंक दिले? हो म्हाजो प्रश्न. आज पुलिसांनी कुडक्यांनी गाळी घेतल्यो, कित्याक? पुलिसांक मारूंक गेले, कित्याक? तेंची मरोनी, तेंची बायलां भुरगीं मरोनी, किडे पडोनी आमी घेवपाची ती. हे सुप्रीम कोर्टाक कोणें गाळी एकट्यानी मारले ना, ते कलेक्टराक कोणें एकट्यानी गाळी मारले ना. हे मारूंक जाय. ते आमदार येता पळय दारान, ताका कोणें चपलान मारूंक वचोंक ना. पैसे मेळे, पाकिटां मेळे की परत ताकाच वोटींग घालतले. म्हाका तिडक आहा ती ते सुप्रीम कोर्टाची जेन्ना ऑर्डर आसा एज पर ऑर्डरी प्रमाणे सरकारान ते काम करपाक जाय. हो कंडेम जाला, कोर्टाक चढे हो कंडेम जाला आनी ह्या कोर्टाच्या विरोधान हे काम केल्लें आसा. खरें म्हणलें जाल्यार कोर्टानूच तांकां सांगपाची असले आमदाराकूय दवरपाचें ना आनी सरकारान त्या चीफ मिनिस्टराक सुद्दां दवरपाची ना. ही ऑर्डर कोणाक मेळ्ळ्या? सरकाराक मेळ्ळ्या. सरकारान ती करिनासतना कित्याक ती घरां मोडली? म्हणजे बेशिस्तपणा अशें म्हाका दिसता. हेजेर खरें म्हणलें जाल्यार न्ही कारवाई त्या सरकाराच्या ऑफिसरांचेर सुद्दां कारवाई जावप हे चड गरजेचें आहा. तुमी समर्थन आसा की सगळ्यांक जे रावता तांकां नाजाल्यार तांकां पयलींच घरां बांदूंक दिवचें ना. अरे तो कमला प्रसाद यादव दळदिरो तो सरपंच हांगासरलो दाबोलीचो, ताका तो मावीन सपोर्ट करता पळय. 7 माळ्याची बिल्डींग तेजी, ते एअरपोर्टाक लोकांक त्रास जाता जाल्यार तेणें आपली बिल्डींग वाचोवपाक लोकांची 3-3 मिटराच्या लोकांक सरपंच असल्या कारणान PDA मेंबर असल्या कारणान लोकांक तेणें नोटिसी धाडल्या आपल्याक सपोर्ट मेळोंक जाय म्हणून, आनी ती घरां मोडल्या आनी तेजी 7 माळ्याची बिल्डींग मोडिना. हे पळय सरकाराचे कायदे. हे कायदे 18 ऑर्डर जाल्या अजून तेजे डेमोलेशन करना आनी तो लोकांक सांगता आपण सुप्रीम कोर्टान गेला म्हणून. आनी तो मावीन गुदिने झेत मारता तो 7 फावटी जिखला म्हणून. आपल्या चोरांक तो दवरता कित्याक तेजी वोटींग आहा, 100 वोटींग तेजी आहा, ते पडपाक जाय. आपले परत खुर्ची सांबाळूंक जाय म्हणून ही सगळी नाटकां चालल्या. गरीब मेरता हांगा, हे असले मरना. तेजी क्विक कार सर्वीस पळय आहा ते हायकोर्टान सांगलेली तुवें कांयच थंय काम करचें ना. आज तेणें सगळें ओके केला आनी इनॉग्रेशनूय केलें, ते काय कोण कितें म्हणिना. इश्टान तुमी जाणत आसतले की सांगोळडा हांगासर जे बेकायदेशीर घरां आशिल्लीं बिगर गोमंतकीयांची ती घरां सरकारान उद्ध्वस्त केली. आनी जी पळोवंक गेल्यार आमच्या गोंयांत जे बिगर गोमंतकीयांची संख्या दिसान दीस वाडत आसा. आनी
बेकायदेशीररित्या इलिगली ते आपल्याक जाय थंयसर घरां बांदतात, थंय रावतात, राबितो करतात. इश्टानो, गोंय हे मांडकुलें, आमचे गोंय हे मांडकुलें आसा आणि ह्या मांडकुल्या गोंयांत जे पूर्व परंपरागत लोक रावतात हांगासर, जे खरेच नीज गोंयकार आसा, तांकांच आतां रावतले जाल्यार जागा कमी पडपाक लागल्या. आणि हे जे लोक भायल्यान येतात आनी हांगासर राबितो करतात, घरां बांदतात आणि त्या जमनीचेर आपलो अधिकार गाजयतात, हे बरोबर न्हय अशें म्हाका तर दिसता. आतां तर ही जेन्ना गजाल जाली की सांगोळडा हांगासर जी घरां उद्ध्वस्त केली, ती जेन्ना कर्नाटक सरकाराच्या चीफ मिनिस्टराक गजाल कळ्ळी, ते सांगतात की त्यांची ती घरां मोडप ना अशें ते म्हणटात आणि तांकां बरी सुविधा दिवपाच्यो अशेंय ते म्हणटात. पण हे बरोबर न्हय. आमच्या नीज गोंयकारांक हांगा रावतालो म्हटल्यार जागा ना आणि हे जे लोक भायल्यान येतात गोंयांत आनीक आपलो राबितो करतात, जमनीचेर हक्क गाजयतात, ते गाजोवप योग्य अशें दिसना म्हाका. आनी दुसरी गजाल, कर्नाटक सरकारान जी आमची म्हादय आसा, ती म्हादय आपल्या अधिकारांत तिचो आपल्या वटेन वळोवपाचो यत्न चालू आसा तांचो आनी जेम तेम ते लास्ट स्टेजीचेर पावलात. हो जो म्हादयचो लढो आसा तो 2008 पासून सुरू आसा आणि जो लढो गोंयकार आपल्या पद्दतीन लढटात आणि कर्नाटक सरकार तर म्हादयचें उदक आपल्या वटेन वळोवपाक सामके आसुसलेले आसात आणि तांच्यांनी चोरये वाटे कितलेशेच असे यत्न केलात की ते उदक आपल्या वटेन वळोवपाचें. आतां लक्षात घेयात की एक म्हणल्यार ते आमकां उदक दिवपाक तयार नात आणि हांगासर बळजबरीन लोक जे हांगाची जागा आसा त्या जागांचेर आपलो अधिकार गाजयतात. तांकां सांगतात की तुमी बिंदास तांकां रावपाक सांगतात की सरकारान तांकां सुख सुविधा दिवच्यो, तांची घरां उद्ध्वस्त करप ना. हे योग्य आसा काय? आतां मानव अधिकार किंवा मनीसपणाच्या नदरेंतल्यान पळयल्यार जर कोणाची घरां उद्ध्वस्त करप हे योग्य ना. पूण असो त्यांच्या भितूनय समज असो जावंक जायना की खंय तरी आमी पोटाचे भरीक लागून आयल्यात, पोटाची खळगी भरपाक लागून आयल्यात आणि ती जी तुमी रावतात तो कांय काळांचो राबितो थंय करपाक शकतात. तुमी एक निवासी म्हणून आयल्यात, एक मर्यादीत काळा पुरते तुमी हांगासर रावपाक येतात, जे तुमी हांगासर काम धंदो करतात, पयशे मेळयतात आनी तुमच्या घरा वतात. पूण ही जी जागा आसा, गोंय जी आसा, ते कोणाच्या बापायचें न्हय की हांगा येवन बिंदास तुमी रावताले आनी उलट ह्याच गोंयकारांक शाणपणां सांगताले. आतां हे कित्याक दिसता, वायट दिसता की जे गोंयांत जवळ जवळ अत्याचार घडटात, क्रायम घडटात, जे वायट गजाली घडटात, त्या वायट गजाली भितून चडशे जे 80% अशें दिसता की 80% ह्या भायल्या लोकांचो हात आसता. लैंगीक अत्याचार जावं, घरफोडी जावं, चोरी जावं, हे गजालींनी जे भयंकर लोक गुंतलेले आसात आणि हेच लोक आतां म्हणटात की गोंयची जी जागा आसा, मोकळी जागा आसा, थंय घरां बांदून आमी रावतात आनी ती आपली जागा. अक्षरशः ह्या लोकांनी हांगाच्या जे आमचे उंचेल पदार आसात लोक, आनी तांच्यांनी ऑर्डर दिल्या की ती जमीन दोस्त करपाची जागा. तर तांकां अक्षरशः किडे पडून तुमी मरताले. आमची गोंयची जी भाशा आसा कोंकणी, ती तांच्यांनी आत्मसात केल्या आनी ते रोखडे शिकले आनी म्हणटात की तुमी किडे पडून मरताले. हांव म्हणटा तुमी इतले आतां वायट वैतागून जे गाडी चलतात ते तुमच्या बापायची आसा जागा ती ना न्ही. मागीर आमकां अशें खबर आसा की आमी आमचें गोंय सोडून जेन्ना भायर वतात त्या वेळार आमकां खंयसर रावतालो म्हटल्यार थंयसर आमकां भंय दिसता. कित्याक तर थंय जाप विचारतात, तुमी खंयच्यान आयल्यात, कित्याक आयल्यात, अशे वेगवेगळे तरेचे प्रश्न निर्माण करतात. आतां कितलेशेच वर्सां पयलीं आमकां एक लेसन आसलो की त्या लेसनांत म्हटलेलें की थंयसले मुंबयचे लोक आसात, मुंबय आमी रावपाक गेले जाल्यार सोयऱ्यांक सुद्दां ते म्हणटात दीसभर तुमी रावात आनी सांजचो तुमी तुमची वाट ठरात. म्हणजे न्हिदताले म्हटल्यार थंयसर जागा ना. मुंबय सारक्या शाराची ही गत जाल्या आनी आमच्या गोंयांत जवळ जवळ म्हाका तर दिसता की 30% 25 ते 30% असे लोक भायलेर आसताले
आणि भायले लोक जेन्ना गोंयच्या जी जनतेचेर आपलो अधिकार गाजयतात तेन्ना समजुपाचें की गोंयचें जें अस्तित्व आहा तें नश्ट जावपाच्या वाट्यार आसा अशें तर दिसता. कित्याक तर आमचे संस्कार, आमचे जे रिती रिवाज हे ल्हव ल्हव कमी जायत आसात आनी ह्या लोकांचो जो हे आसा पगडा आसा तो जास्त पडटा. आनी तांच्यांनी कर्नाटकांनी अशें म्हटलें की तुमच्या गोंयांत कानडी भवन बांदात म्हटलेलें अशें ते सांगतात. आनी आतां म्हणटात की ती घरां इलिगल घरां ती उडोवपाची ना अशें तांचें सरकार सांगतालें. हे बरोबर अशें दिसना. हे करपाकच जाय आसलें. कित्याक तर तांकां जाणीव जावपाक जाय की आमी दुसऱ्या जेन्ना राज्यांत वयतात ते आमी पोटाची खळगी भरपाक वतात, पोट भरपाक वतात. थंयसर अधिकार गाजोवप नासता. त्या जाग्यार वचून शणपण सांगप नासता. आनी सरकारान जो निर्णय घेतला जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन करतात आनी जागा बळकायतात तांचेर खंय तर निर्बंध येतालो म्हूण हे स्टेप घेवपाची खूब गरज आसली. ही एक्शन घेवपाची खूब गरज आसली अशें म्हाका तरी दिसता. तुमकां कितें दिसता नकळो हांव, पूण योग्य निर्णय घेतला सरकारान. जो बळजबरीन हांगासर अधिकार गाजयतात तांचो तो अधिकार सरकारान काडून घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता.